कोमनिदाद घरां पळय, आमच्या गोंयांत खुबशीं कोमनिदादींनी जी घरां आहा, थोडी कायदेशीर आहा, पूण मॅक्झिमम जी आहा ती बेकायदेशीर आहा आनी ती रेगुलरायज जावची, ती कायदेशीर जावची म्हणून हांव विधानसभेन आसतना 5ूय वर्सां ज्या ज्या टायमार अधिवेशन आसतालें, ते खंयचेच अधिवेशन चुकय नासतना हांव मुद्दम हो विशय, आमच्यो ज्यो मागण्यो आसताल्यो, ह्यो आमी मागण्यो त्या त्या मिनिस्टरा कडेन त्या टायमार मागताले. तेन्ना मनोहर भाई आसतना आमचो हो प्रोसेस चालू केल्लो. तेणी स्वताच्या जाग्यान पयलीं जी घरां आहा ती कायदेशीर करप, हो ऑलरेडी लोकांची चालू आहा, जे ओन ओन जाग्यान आहा ती. कोमनिदाचो जो विशय उरतालो, इतल्याकूच लागून जो कोड आहा कोमनिदाद, कोमनिदाद कोड जो आहा हो भरपूर कटकटीचो आहा, डिफिकल्ट आहा. सो तितून थोडीशी दुरुस्ती करची पडटली आनी तेच्या उपरांतूच ही घरां जी आहा ही कायदेशीर करूंक मेळटली, जेणे करून असंख्य गोंयकार, आमचे थोडे मायग्रंटूय आसूंक शकता, हांव तितून कांय म्हणिना, पूण असंख्य गोंयकार ज्या लोकांनी आमच्या हांगा थंय थंय घरां बांदलेली आहा, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा, बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आहा, पूण ही घरां कितलो तेंप मेरेन तांकां तेंचेर अन्याय तो. त्या लोकांनी गरजेक लागून आपल्याक घर ना म्हणून बांदले येवन, पूण आयज तेंचेर हो अन्याय जाल्लो आहा की तो एक दूर जावचो. ताका लागून मिनिस्टरान जे पावल उखल्लेलें आहा ते अभिनंदन करपा सारकिल्लें आहा. रोहन खंवटेचें हांव अभिनंदन करता हे गोश्टीक आनी मागता की बाकीचे जे सगळे सदस्य आसतले, भारतीय जनता पार्टीचे आसतले, एलायन्स आसतले आनी काँग्रेस आसतले किंवा बाकीचे हेर आसतले, हेंच्यांनी गोंयच्या हिताक, गोंयच्या लोकांच्या हिताक लागून मिनिस्टराक जेन्ना बील प्रोड्यूस करता तेन्ना साथ दिवची, जेणे करून सगळ्यांक तेजो म्हाका दिसता आमकां एक बरी व्हडली रिलीफ मेळटली. गोंयकारांक, गोंयच्या जे तमाम लोक जे कोमनिदाद घरांनी, जे कोमनिदाद जागेच्या घरांनी रावतात, त्या लोकांक तमाम रिलीफ मेळटली.